आणि मातशे फाटल्याने आहात आमच्या प्लीज मातशे फाटल्याने आहात प्लीज. तांकां प्रेसाकूय कळोंक जाय तांकांय कळोंक जाय सगळ्यांक कळोंक जाय की आमी बरोबर आसा म्हणून सगळे प्लीज. केवीन कोणाक भायर घालना काय समजा इंजेक्शन फाल्यां मिटींग घेतल्या डेट घेतल्या 13:30 हांगा परतून आमची सभा आसतली रायट. थँक्यू. सर हांव असो 13 आमचे फाल्यां बरें विदो 13 आमचे फाल्यां बरें या स्टार्ट करता नुसतं बेनेडिक्ट माइक घे बोलूया मग स्टार्ट कर कोण सांग माइक घेतो माइक नका मस्त सकल दो. हॅलो चेक. आयज आमी धाकटीशी मिटींग घेतल्या लोकांची. लोकांक सगळ्यांक मेसेज धाडपाक आख्या गोंयच्या की आमी सगळे जे पळय काँग्रेसाचे एक्सपिरियंस कॅन्डिडेट आसले नांवां जाल्यार नांवां घेता जावं जोझफ बाब अग्नेल बाब शाहू बाब आनी हांव एंटनी विलेजीस हे आमी एक्सपिरियंस काँग्रेसाचे कॅन्डिडेट आसले आनी आयज पासून बरोबर रावल्या. बरोबर रावता म्हटलें न्ही आनी आयज पासून रावल्यात. एकलो कोण येयलो लुंगी घालून येयलो तो कोण आनी कितें सांगलें नो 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 नथींग डुईंग द ब्लॉक वील डिसायड. हांवें दाखोवन दिलें की ब्लॉक वील डिसायड. आमी रावले. कसलो ब्लॉक तो खबर ना म्हाका. ब्लॉकूय खूब आसना आसता. भांगराचे ब्लॉक आसता आनी पयशाचे ब्लॉक आसता. त्याचो कसलो ब्लॉक आसा म्हाका खबर ना. तो कोण लुंगेकार येयलो पळय तो आनी एकल्या कोणा म्हाका मनशान म्हटलें न्ही आयज उतरां म्हाका उडस येतात. अरे बाबा तो पळय येयला लुंगी घालून तो खूंयसान येला रे तो जेलीनसान भायर येयला म्हणून. बरे मनीस जेलीन आसतात लायफान म्हाजेर केन्ना एक कंप्लेन ना कोणे कोणे पुलीस रिपोर्ट क्लीन कोणे एक कंप्लेन पासून करूं ना हांवें लायफान जाल्यार पंचायतीन पासून वायट केला म्हणून. हांव शेजार सालमाऱ्या लोकां आसतना बरें करून दिलां. आदी म्हटल्यार आतांय म्हणटा दीस डर्टी पॉलिटिक्स इज नॉट माय कप ऑफ टी. आयज सांगता तुमकां हांव रावलो हे पळय सगळे लॉयल रावले. देर इज डिफरंस बिटवीन लॉयल्टी आनी रॉयल्टी. हे काँग्रेसाची लॉयल्टी ना रॉयल्टी हा रॉयल्टी. सगळे येयले तेन्ना पळयलें हांव उगी रावन पिसो पळयतालो कितें नाटकां चलता पळय काँग्रेसाची. आनी हांवें दिलें की लायफान एक व्हडली मिस्टेक केली तेंचे बरें रावन. सगळे एकलो सांगता म्हाज्या सिटार म्हणटा कोणाक आनी कोणें बसयलो तेंच्याच मनशान फातोड्डा म्हणटा हें केलें एलायन्स केलें. आपल्याक म्हणटा सीट गेले आपल्यान ही बसपाचो तोय तयारी करतालो कसल्यो इलेक्शन जिखपाचें नशिबच ना तेज्या. तो तयारी करतालो आपलो फुडलो फ्युचर सीएम जावन तेंचे भितर. आनी दुसरें सांगचें म्हणल्यार कितें दुसरो भोंवता एकलो कोणाक बायलेचो पालवाचो कुडको बांदून भोंवता कोण तो खबर आहा. तो भोंवता सगळ्याक आपूण सीएम जावपाक. आमकां डिवायड एंड रूल करता हो बरो न्हू तो बरो न्हू. सगळे टिकेट म्हाका वयतात. सगळे एक्सपिरियंस कॅन्डिडेट पळय आहा ते टिकेट मागतले. आग्नेल वयतलो आपल्या मनशान धरून आग्नेल जोजफ कोणाक धरतलो शाहू कोणाक मेळटलो हांव कोणाक मेळटलो तें हा आमी सांगना सगळे ट्राय करया. पूण एकामेकाची घाण मातशी न्हू. बरोबर रावले. तेणी केन्ना डिसिजन घेवन जाताले दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सीचे मनीस आसात एक्सपिरियंस कॅन्डिडेट आसात कुशीन फिक्सिंग करतात. बरोबर रावना मिटिंगेक पासून एक थीम आसता एक थीम आसता. आमी सगळे बरोबर रावल्या. कोणाकूय टिकेट दी बरोबर आसतलें म्हणून. आयज कितें जालें आमकां कितें पिशान काडलें तुमी स्वतंत्रात कितें दुसरो मनीस हाडटल्यात हांगा बसयतल्यात आनी आमी कोंगोटकार कॉन्स्टिट्युन्सी जिखोन हाडटले. कळतलें आतां येतलो देवस्थान आनी कळतलो संवसार. आयज सगळ्याच्या गाडीक तांती तेंकलां येतले सगळे
वोट मागपाक पार्ट्यो कोणे गेल्या पार्ट्येकडे मनशांनी पूण मनशाक रोजता देवान तो मनीस डिसिजन घेतलो आमचे पार्टीन आमकां बरो मनीस जावो देवसार नाका आयज पळय कोण आमचे आयकोन लोक हें करता तेंचें केन्ना बरें जावचें ना लोक आमकां खबर आमचे बरोबर आसतात सगलो लोक नांव घेयना पळयात तुमी सोदमाशात एंथनी एकल्या कोणाक टिकेट दिली एंथनी पावचो ना हांवें पयलें सांगता इट इज नाव वॉट नेवर फॉर मी आनी झटी परिश्रम करचो ना सगळ्यांचे कितें उलोवप आसतात हो तेका बरो तो तेका बरो आसतात म्हाजें सगळें बरें उलयतना पूण हांवें संवसारान कोणा लोकांक वायट करूंक ना केन्ना आनी हेजे फुडें कितें करचो ना जातलो जाल्यार देवान तो जाय आनी सगळ्यांक जाय जाल्यार एक पिपल्स एम एल ए जावना गोंयांत तो पिपल्स एम एल ए म्हणटा एंथनी मिनीस जातलो नाल्यार केन्ना जावचो ना लोकांक सुखान दुखान आसता पळय तो मोठे वर्सां म्हणून भोंवता पळय तो डिसिजन घेतो लोक हांव एम एल ए जाल्यार सगळे एम एल ए आसतले एकलो एम एल ए एक करचो ना सगळ्यांक बरोबर रावतलो लेट द डिसिजन बी टेकन बाय द पीपल बाय द वोटर्स ऑफ कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी थँक्यू आमकां इट वॉज अ सरप्रायज कोणें फातर मारलेल्या भाशेन राती आमचेर जालो की देरेपेन 8:30 रातच्या इंडक्शन जालें रायट ऑफ हे आमचे म्हणटा तेका कचरो आदलो कचरो मंत्री तेका भितर घेतलो आनी आमी अजाप जाले इतलें काम करून आमी इतले पांय जोरून स्टार्टेड कंपेनींग आनी काँग्रेसान आमकां सांगलेलें वचत म्हणटा तो लुंगीवालो मागीर दुसरो तो दिनेश राव गुंडूराव म्हणटा तो आनी दिगंबर कामत गिरीश हे सगळे म्हाका अशें दिसलें की हे नंबर 1 फुटींग म्हणून हांव आयज कित्याक म्हणटा फुटींग की आमी काँग्रेस वाडली 10 वर्सां आमी हेच्या उपरांत काँग्रेसाची नासली 10 वर्सां आनी 10 वर्सां आमी खूब आमचेर अन्याय जाल्लो आसा आनी अन्याय जावन पासून आमी काँग्रेसाचेरूच आले आमचे ऑफिस आसले ऑफिसाचेर सोनिया गांधी राहुल गांधी म्हाजो फोटो आसलो रायट पूण आमचे एक काँग्रेस लिडर पासून आमच्या ऑफिसान येवन मिटिंगी घेतल्यो सगल्यो आयज आमकां सांगनासतना कचऱ्या मंत्रीक भितर घेतलो आदल्याक सो आमी चड दुखी जाले पूण एनिवे दुखी जाले ते सोड आमी आमची कितें शक्ती आहा ती आमी सोडूंक ना आमी फुडें वयतले आनी फुडें कितें वयतले ही तेका सारकें तेका लिसांव शिकोवपाक बाबा तो खंय आहा तो काँग्रेसान येवनी नो प्रॉब्लम आमी काँग्रेसांतले भायर सरतले कित्याक व्हडलो मनीस आमकां नाका कित्याक आमचेर जे कोण काँग्रेसवाले आसले इतलो तेंप तेंचेर अन्याय केल्लो आसा तेणें तेंचेर एक ना एक केस घालून तेका तुमी जाणा कितले जाले ते प्रेसवाल्याक आनीक सांगपाची गरज ना रायट आमचेर इतलें करून तरी पूण आसतना काँग्रेसान तेका घेतलो आमकां सांगताले आयज मिटींग आहा फाल्यां राहुल गांधी आहा परवा प्रियंका येता आनी कितें जाता सगल्याक आमी गेल्ले आसा रायट इवन कॅम्पेनींग स्टार्ट केलें इवन ते लागले तुमचे कमिटीज धाडात आमचो एक्टीव मेंबर आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हाजे जीव खातालो अरे बाबा दिनाकाय सद्याक राव म्हाका तेंचें बरें लागना पूण तरी पूण आसतना हांवें ताका दिल्लें म्हाका 3-4 वाड्याचे दिवन आसले आतां खरें सांगपाचें म्हणल्यार आनी हे काडटले ते आनी काडून ते कचरा मंत्रीक आदल्या ते दितले म्हण तेजे हात पांय घोड करपाक इवन देन तूं तेजे हात पांय कितलेंय घोड कर हांव आसा आय एम ऑल्सो एस्पायरींग कॅन्डिडेट रायट एंटनी ऑल्सो एस्पायरींग कॅन्डिडेट Agnel is also an aspiring candidate, Sahu is also an aspiring candidate. But we are all together till date. आयज पासून आमी आयज आमचे सपोर्टरांक घेवन एक ब्लॉकाची एक मिटींग घेतली आमी आनी अशें चाललें बाबा आमी कितें करपाचें तें सो हें तुमकां आग्नेल सांगतलो आमी तेणें कितें सांगलें तें आमकां पूण एकूच सांगूंक सोदता जे काँग्रेसान आमकां केलां न्हू Congress will be sold for 30 naya paisa by the Kachra Mantri who has come in Congress yesterday evening at 8:30.
जुदासान जेजूक इकलोलो 30 नाण्यांक तसोच हो रातचो येयला एका भितर घेतला आनी रातचो 8:30 येयला रायट तेका भितर घेतला आनी हांव तुका सांगता जर तर ही काँग्रेस पार्टी काबार जायना गोंया जाल्यार म्हाजें नांव जोजो सिपेरा म्हणून नांव दवरचें न्हू हे काँग्रेस पार्टीक खबर ना की मायकल लोबो कितें तो वो कचरो मंत्री कितें तो तेणें 10 जाण MLA गेलेले 10 जाणां MLA गेलेले आनी काँग्रेसाक सकला उडयलेले आनी आपूण मंत्री जाल्लो आनी तेकाय निमाणें काम दिलेलें कसलें कचरो मंत्री रायट आयज म्हाका दिसता जर तर बाय मिस्टेक येवचेच ना रे काँग्रेस आनी तेंची सीट येवचेच ना बाय मिस्टेक इवन मायकल तरी तितून आसत जाल्यार मायकल म्हणून येवपाची आनी तुमी आमकां एक गोंयांत कितें जालां की मायकल इज अ लिडर म्हणून सुप्रीम लिडर नो मायकल इज नॉट अ सुप्रीम लिडर इन कालांगूट वी आर सुप्रीम लिडर इन कालांगूट वी आर सुप्रीम लिडर वी आर आयज तो काबार जाल्लो आसा त्या पासत तेणें 30 नाण्यांक तेणें आपणे भितर सरला 30 नाणे ते काँग्रेसाक दिवन आनी ही काँग्रेस काबार करपाक तो फुडें सरला इतलेंच म्हणटा डिसिजन तूं सांगा आमचे आता डिसिजन झालं डिस्कशन झालं आणि त्या डिस्कशन प्रमाणे वी हॅव डिसायडेड टू रिझायन द ब्लॉक आयज आमची ब्लॉकाची मिटींग आसली द ब्लॉक विल रिझायन काल काऊकान घेतला एका आनी कितें गायी आसली पळय ती आयज उजवाडा भितर घेवन येताले तो आमकां सगळ्यांक काऊकान घालपाकूच येयला हांवें फेसबुकाचेर कोण कमेंट मारले आग्नार आतां कित्याक उलयता आनी आतां उलोवंक ना 1 वर्स आदीं सांगतालो हांव दिगंबर आमची फाटी काबार करतलो दिगंबर फाटी उलयतालो तुमी पळयला विटामीन एम म्हणून तेंचे लॉयल्टी म्हणटा ती आनी कांय उलोवंक ना फकत विटामीन एम आनी कसली विटामीन एम पळय गिरीशाचे हांव समजता कित्याक तो एक भिकारी गो गिरीशान आपणाचें लायफ स्टार्ट केलां impersonating a police officer आनी हप्ते घेतालो हांगा चॅक पोस्टाचेर तेणी केस घालिल्ले तेजेर तो एक भिकारी कितें बारीक करता तर आय कॅन अंडरस्टँड दिगंबर 35,000 करोडाचे स्कॅम करून जायकाचे स्कॅम करून सगळे स्कॅम करून तरी तुका विटामीन एम जाय भायल्या पडले आनी कोणले ड्रग्साचे आमी सांगला न्हय आतां म्हणोन आमी मायकलाक घेतला म्हणून मायकल आम्ही भोंवता स्टार्ट केला तेन्ना सावन सांगता आनी हांवें 6 म्हयने आदीं सांगलेलें इट इज देर ऑन सोशल मिडिया की हो दिगंबर आनी दिगंबराची मायनींग माफिया काजिनो माफिया फॉर्मालीन माफिया आनी मायकलाची ड्रग माफिया आनी एक बिल्डर्स लॉबी हे सगळे एकठांय जावन गोंय इतून भायर काडला आमचे लिडर हांगसरले कर्नाटकाचे येता तो गांडू कोण येयला तो एकलो येयला तो आमकां सांगताले पळय लॉयल्टी वील बी रिवॉर्डेड तो दिसताच सारको गांडू गो सो आमी जाणा आसले आमकां दुवा पडलेलो पूण आमी लॉयलिस्ट म्हणून आमी अशें रावलेले म्हाका कळतालें तेंचे हें जाता ते हिसपान आमकां घात करतले म्हणून आमकां हें आसलें पूण आमी लॉयलिस्ट म्हणून तरी रावलेले आतां तरी आमी रावपाचें आनी कोणाकूय तिकेट दिलेली आमची तिका जाणांक सोडून आनी कोण बरो मनशाक दिलो तरी आमी काँग्रेसीन रावपाचें पूण दिले कोणाक तुमी जेका आमी सदांच सांगताले हो ड्रग्सांनी आहा हो प्रॉस्टिट्यूशन आहा हो डान्स पार्लर चलयता हो सोदा लोकांचे हे फोडपाक हो आहा आमच्या लोकलाचे हे करपाक लोकांची बाटाक कब्जे करपाक आहा त्या मनशाक तुमी घेता आनी यू एक्सपेक्ट अस टू सपोर्ट काँग्रेस वी कॅनॉट डू दॅट आमच्या कावजान काँग्रेस आहा चोरांक हाडून जर सांगशी आमकां काम कर म्हणून तूं एक दिगंबर एक चोर तो चोरूच द कोर्ट इज सेइंग दॅट ही चार्ज शीटेड हांव म्हणून ही चार्ज शीट इज बाय द कोर्ट हय आनी पर्रीकार सारको आसलो जाल्यार जेलीन वचपाचो इनफॅक्ट हांव वॉज मेंबर ऑफ द पब्लीक अकाउंट्स कमिटी पर्रीकार वॉज द चेअरमॅन तेन्ना हांव वॉज ओन्ली वन आनी म्हाका दूख लागता की हांवें हें गोंयांक एक व्हडलें वायट केलें म्हणून हांवें ते हेजेर सायन मारूंक ना हांवें सायन मारलेली दॅट रिपोर्ट वूड हॅव बीन प्रॉपर्टी ऑफ द हावस एंड दीस फेलो वूड हॅव बीन इन जेल
दिगंबर हे पर्रीकार म्हाजे अशें झगडोंक येयलो थिंगा कित्याक खबर सगळ्यांनी मारले फ्रांसीस सेव्हियर विक्टोरिया एडवोकेट फ्रांसीस एक मेंबर ऑफ द कमिटी सगळ्यांनी मारलेली हांवें मारूंक ना कित्याक हांवें वाजूंक जाय म्हणून तो रिपोर्ट व्हरून दिगंबरा कडेन दिलो बेस्ट केलें म्हणटा असं माहीत घेता म्हाका याद जाता नार्वेकाराची नार्वेकार सदांच सांगतालो दिगंबराक 2 पोटां आहा म्हणून बसता आसतना तुमी पळयता 2 पोटां पोट केन्ना बरोना म्हणून नार्वेकार सदांच म्हणटालो आनी ह्या मनशाक पयशांच्या आशेन आमची पार्टी काबार करतलो सगळे लोक जाणा वो अमित शाह मेळोंक गेलो म्हणून आपणाक बीजेपीन घे म्हणून पर्रीकाराचे डायींग विश आसले हेका ह्या मनशाक घेवचो हो घातकी म्हणून आनी फायनली इज RSS मॅन हो काँग्रेस पार्टी इकतलोच आतां हे आमचे लोंगीवाले आनी गांडू येता पळय कित्याक सदमा जावं नको सगळे ते पयशे घेवनूच डिलां करता सगळ्यांचे फकत पयशे घेवन डिलां करता गोंयचो लोक कालांगूटचो लोक तुमकां लिसांव शिकयतलो गोंया जाणा हांव नको कहो कॅप्टन विरिया तो बाय ऑनस्ट पर्सन हो मायकला वासल्या भारी कहो रावतलो पळय ते पार्टयेन आयज हांवें जिनान रेजिग्नेशन दिलां म्हणून हो मायकल लोबो आमचे जेन्ना कोविडाक सांपडले त्रासान सांपडलेले बोट गोंया येयले तेन्ना कितले लाख मागतालो तेंचे कडेन कितले लाख बोट हे करपाक आमच्या गोंयच्या भावांक भायर काडपाक कितले लाखूच मागतालो ते जिना जाणा कसल्या मनशांक तुमी पार्टी चलयतले हे पार्टयेक आमी ना आयज आमी रेजिग्नेशन दिलां रेजिग्नेशन दिता फाल्यां आमकां कितें तो फ्युचर फाल्यां सांजे आनी एक मिटींग आहा कशें कोण बसतलो कोण खंयचे पार्टीक वयतले इंडिपेंडंट बसत ते डिसिजन घेतले आमचे आनी सपोर्टरांक हाडून आयज फकत आमी डिसिजन घेतला रेजिग्नेशन दिवपाक द ब्लॉक वील रिजायन आता तुम्ही रिझाईन ब्लॉक प्रेसिडेंट इज सी आता 2 महिने झाले 2 महिने वयर झाले आम्ही कॅम्पेन स्टार्ट केली आणि जेन्ना म्हाका ब्लॉक प्रेसिडेंट केल्लो खूब एफर्ट्स घातले बिकॉज इट वॉज शॉर्ट स्पॅन आय टू डू लॉट ऑफ थिंग्स सगळे आमी जाले तिनी कॅन्डिडेट्स जे आसा तिनी कॅन्डिडेट्स तांकां मेळोन तांकां सगळे एकठांय घेवन मेंबरशीप करून ऑलमोस्ट 400 एक्टीव मेंबर्स आमी केल्या खंयच्याच ब्लॉकान आमी करूना आमचो जो ब्लॉक आसा इज द मोस्ट एक्टीव ब्लॉक इन द एंटायर नॉर्थ तुम्ही जाणा आसतले आमचे कंटिन्यूस वर्किंग सो हार्ड हाऊस टू हाऊस विजिट्स आमचे चालू आसले आनी आमचो एक स्लोगन आमी स्टार्ट केल्लो लोबो हटाओ कलांगूट बचाओ आनी आयज आमी डिसिजन घेतला आतां फुडें आमचो स्लोगन जातलो काँग्रेस हटाओ गोवा बचाओ आनी हो स्लोगन आमचे सगळे मेंबर वावुरतले आख्ख्या गोंयांत हो स्लोगन आमी स्प्रेड करतले काँग्रेस हटाओ गोवा बचाओ आनी हो स्लोगन आमी चालू करतले आनी आमचे सगळे ब्लॉक मेंबर्स एक आसा आनी आमी चालूच करतले आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी जोरान काम करतले एका सोपोवपाक हेणें आमच्या गोंयचें खूब डिस्ट्रक्शन केलां तशेंच कलांगूट मतदार डिस्ट्रक्शन चालू आसा कितें आमचे कितें म्हणटा ते सँड ड्युन्स डिस्ट्रॉय केल्ले आहा दोंगर कातरलेले आहा शेतां रॅम्पटली बरोबर आसा आतां कोण एक आपल्या पोटाक बसता इट इज अंडरस्टँडेबल बट ही रॅम्पटली सगळे ग्रीन आहा ते ब्रावन केलेले आसा आनी ही तेजे एक इंटेन्शन्स आहा कित्याक आतां तो शोले वयतात तेच तेजें काम चालू आसतलें कित्याक हांगा ती ODP हांगा करून तें डिस्ट्रक्शन केलां हाय रायज बिल्डींग्स हाडल्या ते कलांगूट शोले कॉन्स्टिट्युन्सी करपाचें तेजी एक आयडिया आहा तेका शोले कॉन्स्टिट्युन्सी लोक म्हाका सांगता त्या प्रमाणे आमी ताका वोट घालचे ना तेजे पयशे घेतले आमी ताका वोट घालचे ना तशेंच आमच्या कलांगूट कॉन्स्टिट्युन्सी सगळ्यांनी डिसायड केला मायनॉरिटी एज वेल एज द मेजॉरिटी कम्युनिटीन डिसायड केले आहा की ताका आमी वोट घालचे ना ताका आमी हे फाटी उडयतले बिकॉज ताका उडोवपाकूच जाय तो एक जाण आहा कीड इज अ स्नेक इन द ग्रास आनी आमी ताका 100% वावरतले ताका उडोवपाक आनी एंटायर गोवा आमकां सपोर्ट करतले आतांच म्हाका फोन येयल्लो इवन द ब्लॉक प्रेसिडेंट्स इन द नॉर्थ आर अपसेट and we should see that we should all get together and defeat this Congress because Congress is becoming a evil. It is not the same old party which was functioning like that. Ideology of the Congress is diverting in the wrong direction. म्हाका काय समजना आता हे स्मॉलर पार्टीज आहा आप तशें TMC आसा they are just ruling one state मागीर they are in a position to finance their candidates. Why Congress can't finance 70-year-old party? They have governments in many of the major states of the country like Rajasthan, Punjab, Chhattisgarh, Maharashtra, they are in alliance. They can't finance the candidate. Vitamin M सगळ्याकडे काढून सुरू झाल्या सगळे कॅन्डिडेट
पण म्हाका सांगले एका मनशान एका एजंटान दिगंबर कामतीच्या एका सांग म्हण कोणाक आंगण्यालाक 2 कोटी डिपॉझिट कर म्हणून हें कित्याक चल्लां म्हाका कांय समजना. दिस इज वॉट इज हॅपनिंग इन द काँग्रेस सर्कल लायक द गांडू तो येयला तो गांडूच तो हाली मायनिंग इज अ मायनिंग बॅरन तो येयला हाली लुटपाक आमकां गोंयकारांक इज अ पार्टनर विथ वन ऑफ मेनी ऑफ आवर लिडर्स. They have just come to make business here. They are only creating a business ventures for them, not for the interest of the not for the interest of the common people. हे चालू हा आणि गोंयकार आमी सगळे एक जमता irrespective of the community, irrespective of the religion. We should get together and defeat this Congress. एकूच सांगूंक सोदता की ही मेसेज आमची आमी दोगूय जाण भोंवताले along with the block president आनी आमी लिफलेटां पास करताले की आमच्या तिगांचो फोटो घालून काँग्रेसाचो हात आसलो तेजेर. सो वी हॅव नो गो वीथ हँड. हे लोकांनी मातशें चिंतचें बाबा आमी हातीक ना म्हणून आनी कन्फ्यूज जायना जावपाक लोकांक. हे आमचो रिक्वेस्ट. आनी ज्या मनशाक कचरा मंत्रीक तेणें घेतला काँग्रेसान ताका आमी परतून घरा धाडटले आनी ताका तुमी हो वोट मारपाचो ना. हे आमचो रिक्वेस्ट तुमकां सगळ्या लोकांक. हांव जाणा सगळो लोक आमच्या बरोबर आसा म्हणून आनी हांव मागतां परतून त्या लोकांक की लोक कन्फ्यूज जायनाका. ह्या हाती वयर सिंबला वयर तिचो आमचो फोटो आहा म्हाजो आमदाराचो सचिन मागीर बेनेडिक्ट आनी आमचे महिला मंडळाचो चेडवाचो बिबियानाचो शाव सगळ्यांचे फोटो आसा तेंचे. पूण आमी वी हॅव रिजायन एंड माय ब्लॉक प्रेसिडेंट टोल्ड अस दॅट वी हॅव रिजायन फ्रॉम काँग्रेस. थँक्यू. रिजायन जातले जातले मागीर तुमी इलेक्शन कोण कॉन्टेस्ट करतले तुमच्या भितर कोण इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतले फाल्यां मिटींग आसा सांजच्या दिसा मिटींग. So after what happened yesterday, definitely there are several parties that must have approached you all. So what do you have to say on that? That is what we are going to discuss tomorrow. We have called our people tomorrow. Because see, this Michael Lobo has come. I told you yesterday that there is a deal between Amit Shah and our party leaders. That if he wins, he is going to take our people and go to BJP. That's for sure. So Michael's vote घालप म्हणजे BJPकूच घालेले भाशेन जालो. We will not allow that. Digambar everybody knows he wanted to go to BJP. ताका घेयना. ताका कोण पाद्याना. दिगंबर कोण पाद्याना. He is a criminal as per charge sheet filing म्हणजे ऐका 35,000 crores mining. Anybody believes that there was no mining scam during his time? आणि तो leader पळय म्हणटा न्हू तो chief minister पास होता. When we went for election under him, we got 9 seats. 9 seats. तो सगळ्यांना हाजेकार बजेकार सगळ्यांक आपण हेल्प केला म्हणून तुम्ही तर हाजेकारांक बजेकारांक सगळ्यांक हेल्प केलेले 9 सिटां कशी येतली. व्हडल्या मनशांक घेवन तर गेले आनी तेणे सिस्टमॅटिकली आमचे लिडर आहले ऑनस्ट लिडर आहले काँग्रेस तांकां काबार केले. लुइजिनाक रिजनाल्डाक तांकां सफोकेट करून तांकां भायर काडले. सो आपूण हें करप मडकयकार बाबतींत लिडर आहले तांकां सगळ्यांक ताणें पयस केले. इवन मोविन गुदिनो ऑल काँग्रेस लिडर तेंच्यांनी हें काबार केलें. So we don't see Congress coming to power, and we only see that if Tata Tipu येता तांकां Michael for what he is known for this. So घेवन तांकां BJP नूच वयता. So definitely on today's meeting, maybe the senior Congress leader must have approached you all in the morning or yesterday also after the induction. What were the words from them that you received? I didn't think that Gandu had phoned me. I didn't take his call. He called me at 8:05 something, but to probably tell me that induction is at 8:30. Sorry, I can't go to me. You left at 8 in the morning, no? Why in the dark of the night? So I didn't take his call. तो दुसरो एकलो आनी एकलो जाणलो थिंगा. He called Indian businesses. He called M.K. Sheikh. M.K. Sheikh. I don't know who has given him my number. He called me saying, calling me for the induction. I said, what induction? Press conference. I said, not interested. He is the one who, when he was given the Congress ticket, he took money from the opposite candidate who was sitting at home. So these are our Congress leaders. How to sell the world. So One thing is for sure, whatever decisions will be taken collectively, all of us, together, with the people. आप लीडर सुरेश मयेकरांनी त्याचा प्रेस घेताना सांगला की तुम्ही जर
आपण येऊन सुद्धा जाल्यार दे वेलकम तुमकां दिसता आपण घेतले बरें तो आमकां सपोर्ट करता जाल्यार वेलकम वी कॅन जॉइन अप आनी यू शूड सपोर्ट अस वी डोंट सी हिम एज अ विनेबल कॅन्डिडेट वी डोंट ही इज अ गुड मॅन बट वी डोंट सी हिम एज अ विनेबल कॅन्डिडेट सो इफ यू वॉन्ट्स हेल्प फ्रॉम अस टू विन वी कैन वर्क आउट समथिंग. So you just announced with a new slogan that Congress Hatao, Goa Bachao. But if you see that majority of the political parties and leaders also are fighting against the BJP. But now being like I'll say former congressmen, now you all have to fight against two parties, that is BJP and Congress. So what do you have to say on that? See, our Goans are smart enough, you know. And everyone knows, all the people of Goa, they know that, no, what Goa needs. We are going to be the people. People are the ones who are going to decide. So we are saying our slogan is Goa Bachao, Congress Hatao. You know, to save Goa, we have to get united. This is what entire Goa is going to do. Do you think Michael is going to be congressman even if he gets elected? How long do you give him to be in the Congress? Do you think it's a plot? Sorry? Do you think it's a plot? I said it before they even took him. I said Amit Shah has threatened our leaders. Amit Shah has threatened our leaders. कितल्यो केसी आहा पळय बरे आमचे काँग्रेसचे लिडराचे ते चार्जशीट केलेलो आहा डेफिनेटली तेल प्रेशरायज हिम मायकलाची भायर सोदलेली तेच्या पळय कन्वर्शन आहा ती कितें केलां का लावन जोशुआ दाखयता लिस्ट करून उरलेले तेजे काडटले तेल प्रेशरायज हिम एंड मेक हिम कम टू बीजेपी इज नॉन फॉर दॅट सो फॉर अस नाव बीजेपी एंड काँग्रेस लूक लायक द सेम ए टीम बी टीम काय ना एक टीम कशी दिसता ती. Okay, I have a last question that's common for all. As per EC Election Commission rules, every candidate who's going to contest have to produce their criminal record. So what do you have to say on the Congress leaders who will be contesting and also against? Michael's criminal record is quite long. You want to see everybody on the mobile? None of us have got criminal record. Digambar has got something. I don't know, so many, he is even charge sheeted. I don't know, and if you show a charge sheeted person as the face of Congress, I don't think people of Goa are going to vote for that. There is no other face. Now, Vijay, so Girish cannot be even a Panchayat election anyway, so he cannot be the face of Congress. So it will be only if the charge-sheeted person. Thank you. People are eager to know the next stand now. Can you focus a little bit more? Today meeting after no? Today you are going to meet. After we are going to have a meeting. And then BJP approach झाले आमकां. But strategically, we don't think it is going to work out. So strategically, we will work to defeat Michael. We are not with the BJP because we cannot align with the BJP in any way. But we have to defeat Michael. म्हाका तुमकां याद आहा जाल्यार म्हाका TMC दाखोवन येयलो 4-5 म्हयन्या आदी Yes. आनी हांव TMCन वयता म्हणून म्हाका राहुल गांधी दाखोवन येयलो ते राहुल गांधीक बाबडे हांव ना म्हाका कितें सांगलेलें तें आय डोंट टॉक अगेन्स्ट हिम आनी तेन्ना म्हाका सांगलेलें एक हात कोत्तेलें कित्याक मायकलान हांकां पयशे दिले म्हणून तेका लागून तुमी पयलें फाटल्या 5 वर्सां मायकलाची इतल्यो ड्रग केसी आसल्यो जाल्यार आमच्या काँग्रेसाचे कोणूच उलयनासलें तेजेर सो ते थिंग वॉज गोईंग ऑन एंड TMC टोल्ड मी हे तुका घात कोत्तेलें म्हणून बट स्टील एज अ लॉयल सोल्जर ऑफ द पार्टी वी स्टेट म्हाका चिदंबरम मेवलो दिल्ली गेला तेन्ना राहुल मेवलो वेणुगोपाल मेवलो नाव दे किपिंग द हँड्स अप होल्डिंग द हँड्स अप सेइंग दॅट हे जालां म्हणून द गोवा लिडर्स वॉन्ट मायकल लोबो म्हणून आनी तेणी कन्विन्स केला तो शोले जिखून हाडटा म्हापसा जिखून हाडटा गेले फावटी म्हापसाचे कॅन्डिडेटाक काम केलेलें ही लॉस्ट he didn't get a lead in Sholim for us he didn't get a lead in Saligaon for us he didn't get a lead anywhere except for Kalamot which we had got the previous Lok Sabha also it is not because of Michaelan Girishak पैसे दिलेले हो Lok Sabha which has agreed Girish has agreed तेका कुत्रो गांव भायर बसून दवरलेलो आनी आमचे पंचायत मेंबर आसले थोडे तेजे फुड्यान हाडून 10 लाख दिलेले प्रेसिडेंट ऑफ अ पार्टी कुत्र्या भाशेन भायर रावन 10 लाख घेवपाक मायकलाच्या घरांत गेलो सो दॅट इज द स्टँडर्ड ऑफ पार्टी लिडरशीप पूण हांव तेका मानना कित्याक तो भिकारीच गो सो तेचे म्हाका राग येता दिगांबर इतलें चल्लां आसा तरी तुका विटामीन एम जाय दुसरें म्हटलें तेचे कडेन इतले पयशे आसलेले वन ऑफ काँग्रेस लिडर्स लास्ट इयर वॉज टेलिंग मी ही मस्ट बी द रिचेस्ट चीफ मिनिस्टर इन द होल ऑफ गोवा इतले इलिगल वेल्थ Why was the thing delayed of इंडक्शन मे बी डील सारखे जावं नासले आसतले सगळे पयशे पडोवंक नासले आसतले आय एम जस्ट थिंकिंग त्याचे आवाज
You cannot just unite. There has to be strategy. आवाज केलं Yes. But we cannot get everybody together. We cannot win. There has to be a strategy. Somebody has to sit, somebody has to break the vote, somebody has to get the vote. So we'll do a strategy. So last question to any one of you all. What do you have to say on those leaders who plan to join the Congress in the upcoming days? See, if they are honest people, if there is no criminal background like Michael Lobo, people are welcome. But you don't get them last minute and give them ticket. You don't make people like us work for 5 years and then get somebody who's tainted. 10 years. 10 years. Yeah. So you don't get somebody at the last minute like Saligaon. Kedar Naik is pakka RSS fellow. Kedar Naik has no ticket ditele and to Congress in Rautolo. Tulio has been working there. In Aldona, Tara Karolkar, who joined about 2 months ago, I think Congress went out now. They are also there. The Carlos is working. This is a systematic attempt to finish the Catholic leadership. जब कोई Catholic आना आले Congress, त्यांना काबार करपाची idea रे. You have seen that. सगळे त्यांनी काबार करून they like Trojan had said, Girish is very communal. Girish is very communal. So they want to finish the Catholic thing. They think by being communal they want to get votes. They will not get. Communal votes will always go to BJP. सर लास्ट मातसो सेंटिमेंटल अशें म्हणटात की काँग्रेस ही आमच्या क्रिस्तांव भावाच्या काळजांनी आहात. इज इट दॅट वॉज पॉसिबल टू इज इट पॉसिबल टू टेक दॅट हँड फ्रॉम क्रिश्चन कम्युनिटीज Not the full this, but when they know देवतारा काढला म्हणून क्रिस्तांव लोक जाणा न्हू खंय मारूंक जाय हेच्या आदी क्रिस्तांव लोकांनी बीजेपी काडूंक ना. एकल्यान इसरोंक जायना हें तुका बरें क्वेश्चन घालाय लागता. थोडे म्हणून मत एक कालांगूट कॉन्स्टिट्युशन बिलोंग्स टू काँग्रेस म्हणून नो हांगा MG येयल्या मालीक हांगा 2005 सुरेश पर्वडेकर येयला हांगा काँग्रेस येयल्या हांगा BJP येयल्या आतां लोकां जाय पळय पिपल्स MLA येतलो तशें कांय ना कांय ना. जेन्ना हलो MP जाला तो MGचेर पकडलो जेन्ना MP क्रिस्तांवांनी मारूंक नाका लोकांक भारताच्या लोकांनी आयज नो मोर सेंटिमेंट आयज नो आयज एकूच म्हणणें आसा न्हू पळय लोकांक तूं म्हणटा कितें आज सगळे आतां लोकांनी चिंतला बाबा हे हातीबाडल्यान कोण आहा तो हातीबाडल्यान तो गात आहा पळय कचरो मंत्री सो लोकांक कचरो मंत्री ना घाल्लो तेणें पाड घातलेले आहा आयज कोंगोट दीस ब्लिडींग आयज सगळे रवत गेला म्हणजे सगळे दोंगर घाल्ल्या PDA हाडून काबार केल्या सगळे A to Z केला तेणें पूण आतां लोकांनी चिंतलां बाबा हो मनीस कालांगूट येयन आनी जें कितें उरलां न्हू इल्लें रगत उरलां आमचें तें काबार करतलो आतां तो एक काडून तो पर्रा आनी आरपरा पावला ते फुडें बायलेक दवरल्या फुडें थी ते दोंगर आसा ते काबार करतलो ते लोक तो नको शिवोलचो लोक नको की हो मनीस कसलो तो हो विश्वासघात करपी मनीस हांव एका सिल्वेस्टराक फोन मारतालो शिवोलच्या सरपंचाक अरे तूं ते बराबर कित्याक भोंवताय हांव भोंवन म्हणलें म्हाज्या फाटल्यान चुरी मारली पूण तेणें तो फोन घेवंक ना म्हाजो पूण आयज ताका हो आन्सर म्हाजो ताका रायट He is supposed to be partisan leader now. He is Congress was the partisan leader. See, we have already started from today by pointing out what Shioli issues. We have already started the Shioli campaign काबार केला. against that. Such Kalangut, we have attacked Shioli. Police said that Highlighted what. become only drug money. The vitamin A, because drugs चे पैसे नाही पडले पण. because mining चे स्कॅम केला ते पैसे पावून. थँक्यू थँक्यू